गव्हाच्या पिठाच्यो पातोळ्यो करता। 4 कप गव्हाचें पीठ घेतला, तितून मीठ घालता आनी उदक घालता आनी मळून घेता आनी अर्दे वर अशें सायडीक दवरता। हळदीची पानां धुवन घेता। आतां ते अशें बरें नितळाट ठेवूंक जाय। 1 चमचो तूप घेवपाक जाय। 1.5 कप गोड घालता आतां तितून। गोड मातशें विरगळोंक जाय। आतां तितून 3 कप सोय घालपाक जाय। सोय घालतकूच मातशें धवळीत रावूंक जाय। आतां तितून अर्दो चमचो वेलची पावडर घालता। पाव चमचो जायफळ किसून घालता। गोड घालतकूच जायफळ घालूंकूच जाय, टेस्ट बरो येता। आतां हें सारण चडूय घट्ट करूंक जायना, मौशेत दवरपाक जाय। आतां गॅस बंद करता। हळदीच्या पानाचेर गव्हाचें पीठ मळून दवरलेलें तें थापपाक जाय। उदक ल्हान ल्हान पातळ थापपाक जाय तें। आतां चून आसा तें पातोळेन घालपाक जाय आनी फोल्ड करूंक जाय आनी दामून घेवपाक जाय दोनी सायडीनी बरें। आतां सगळ्यो अश्योच उरलेल्यो आसा त्यो थापून घेता आनी करता। इडलीचो कुकर घेतला, तितून त्यो पातोळ्यो घातल्या आनी अर्दे वर उकडून घेवपाक जाय। अर्दे वर लागता उकडूंक। जाल्यो त्यो आतां। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।